आयज आमी हार्वेस्टिंग आमगेले ह्या सिजनाक खारीक क्रॉप 2024 चालू केला आनीक शेतकारां नमन करून शेतकारां आमी देव बरें कर म्हणून आमी आमगेले सिजन चालू केला। कित्याक मशीन दिवपा जायतलो का पूण शेतकार शेत रोवपाक मनीस थोडे आहाय आनीक शेतकार रोयताय म्हूण आयज आमगेले एनवायरमेंट जावं ह्यो जमिन्यो आज पासून दुसऱ्यान कोणें कब्जा करपाचें उरलें। सो बस सद्याक हांव आमगेले शेतकार भावाक शेतकार आमगे भयणीक ताकाय हांव देव बरें कर म्हणटा आमकां एक संदी दिली म्हूण। आनी हेच भाशेन ह्यो आमगेल्यो जमीन पळय गोंयच्यो ह्यो जमिन्यो सांबाळच्यो तुमी तुमकां फॅसिलिटी दिवपाक काम सरकाराचें आनी हेर बाकीचे लोक आहाय सर्वीस प्रोवायडर हांचे भाशेन तुमकां ही सर्वीस सदां मेळटली। एक फावट पावस लागून मातशे त्रास जाले तरी आसतना तुमी तुमगेलो वावर चालू दवरचो आनी आमगे गोंयकारपण सांबाळचें।